गोंयकारांक म्हाज्या भोगाचो येवकार. म्हाजें नांव रुपत जल्मी, प्रिओळ मतदारसंघाचो ब्लॉक प्रेजिडेंट. आमी वेलिंग प्रिओळ हे मतदारसंघात आमी निता जल्मी एका दवरलेली आसा. तशीच बेकी कांडोळा विनय गावडे हेका दवरले आसा. हे दोनूय कॅन्डिडेट एक सामान्य घराण्यांतले आसा जे आपलें काम करून पोट भरणारे आसा. ते कोण पयशेवाले न्ही किंवा बिझनेसवाले न्ही, पूण तांचो एक उद्दिश्ट आसा की आमी ज्या वेळार आमी भोंवता आसतना पळयले जे ट्रायबल लोक किंवा बहुजन समाजाचे लोक म्हणत हेंची खुबशीं कामां ओडून पडलेलीं आसा. कोणाक वाटो सारक्यो ना, कोणाली घरां सारकीं ना, आनी ते ज्या वेळार आमी गेले तेन्ना मेळ्ळे तेन्ना म्हणटा आमकां झडपी हो हेजे पयलीं कोण आशिल्लो आमकां खबर सुद्दां ना, तो आमकां केन्ना मेळपाकूय येवना किंवा आमच्या पंचायती सुद्दां भेट दिवन तेणी आमची कितें बाबा कामां आसा कितें अशें तेणी केन्ना पळयलेलें ना. तेन्ना ते लोक जेन्ना आमी तेजे कडेन गेले त्या लोकांक एक होप आमचे कडेन असो एक होप आसा की जो आजचो भुरगो जे लोकांक उतर दिता तें उतर तो प्रामाणीकपणान पाळटा आनी जेचें कितें काम आसा हें तेंचे कडल्यान एक पयसो न घेता बिनस्वार्थान काम करता. हो लोकांक अजून विश्वास आसा आनी हेजे फुडें आसा आमकां आसतलो अशें लोकां कडल्यान आमकां ज्या वेळार भोंवता तेन्ना आमकां लोक सांगता. तेन्ना हांव सगळ्या लोकां कडेन मागता की तुमी ह्या दोनूय उमेदवाराक प्रचंड मतांनी निवडून दिवन हेंचे कडल्यान तुमी कामां करून घेवन ह्या आमच्या गांवची आनी गोंयची उदरगत करून घेतले अशें हांव विश्वास दवरतां आनी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा.